जो 13 तारखेक जो प्राणघातक हल्लो जालो तातूंतले आज जवळ जवळ 12 दीस जावन येता। अजून मारेकरी कोण कितें तें आज कळून गेल्लें ना। पूण सद्याक अशी दिशाभूल केल्ली वता की अमित नायकान स्वताच सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय हाजी इमेज टार्निश करपा खातीर हें रचिल्लें कारस्थान। सो आज आमी पायक देवा मुखार आयल्या कारण हे सांगे आनी सगळे सांगेकार पायक देवाच्या सासाये भितर आसा। पायक देवाच्या हातूंतल्यान आमी सगळीं आज वावुरतात हांगा। सो आमी आज पायक देवाच्या स्थळार येवन ताचे पांयार नतमस्तक जाल्या आनी आज आमी पायक देवा कडेन सोडला की तांणी जेन्ना आमी सत्याचे वाटेन वता, जे उजवाड आमी घालता, जे खरें आसा तें दाखयतात आनी फक्त लोकांची बदनामी करपाक न्ही तर जेन्ना आमच्या हातांत पुरावे आसता, पेपर्स आसता तेन्नाच आमी त्या मनशाचेर किंवा त्या जे घडलां ताजेर आवाज उठयता। पूण ताजे खातीर आमी आज पायक देवा कडेन मागला की हे मारेकरी कोण, कोणी रचले, मास्टर माइंड कोण, कित्या खातीर रचले, कित्याक अशें जालें की अमित नायक हो त्या मनशा खातीर इतलो घातक जालो की अमित नायकाचो जीव घेवपाचो प्रकार जालो। हें आज पायक देवान आपले सासायेन दाखोवन दिवपाची गरज आसा आनी आमी तांचे कडेन आज मागणी केल्ली आसा। सो तशेंच हांव सांगेकाराक सांगता की आज आमी ताठ मानान ह्या देवा म्हऱ्यांत आयल्या कारण आमी सत्याची लढाई लढता, सत्यान आसा। आमी कोणाचें वायट केलें ना आनी आमी केन्नाच वायट करपाक चिंतलें ना। आमी जे कोण रॉंग करता ताच्यो घडणुको आज लोकां मदीं हाडिल्ल्यो, आमी कायद्याच्या वाटेन चलिल्लीं, कायद्याच्या दृश्टीन चलिल्लीं। सो आमकां देवाचेर विश्वास आसा, ज्या गणपतीन जे अमितान सांगलें जशी घडणूक घडली आनी ताका साल्वार केलो, त्या देवाचे उपकार आमी कशे आटयतले आमकां खबर ना। पूण आमकां दिसता की कोणूय जर आज कितलोय व्हडलो आसूं देवाचे मुखार व्हडलो ना आनी देव आज आमचे बरोबर आसा। सो आज हांव देवा कडेन मागता की सगळे पुलीस तांकां सगळ्याचेर उजवाड घाल आनी हे मारेकरी कोणी रचले हें आमकां दाखोवन दी। तशेंच हातूंत जे राजकीय स्टंट करपाची हें केल्या, थोड्यांनी आपली राजकीय पार्टी मदीं हाडपाक केला आनी जाणी जी एक फॅमिलीचेर कितें घडटलें हें विचार करनासतना जी विधानां दिल्या त्याही मनशाक आज दाखोवन दी। कित्याक जेन्ना एक सांग्या वयलो भुरगो एक मुखार सरता ताका आज मुखार काडपाक सोडून हे सगळे दामून दीत वता। सो देवान ह्या सगळ्यांक पळोवन घेवचें आनी खरो उजवाड आसा तो सांगेकारान तशें गोंयच्या लोकांक घालचो। 13 तारखेचे नंतरचो जो हमलो तातूंत भितर अमित आज वाचला, पूण अजून हे मारेकरी मोकाट भोंवतात, अजून कोण तो समजलो गेलो ना। पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा म्हणटा। पूण आज हांव परत आज माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां, परत अमित नायक आनी तशें ताजे फॅमिलीक अजून जिवाचो धोका आसा। सो आमी गोवा गव्हर्मेंटा कडेन तशें पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन मागता हे मारेकरी कोण तांकां धरचें, तशेंच आमकां प्रोटेक्शन दिवचें। कित्याक आमी जे सत्याच्या मुखार व्हरपाची जी लढाई आसा ती आमी कशीच सोडची ना। आनी हे जे कोण आसा जांकां आपल्या गळत्या फास लागपाचो आसा म्हूण खबर आसा हे परत हे कृत्य करपाक येतले। सो हांव मागता पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन एक तर ह्या मारेकऱ्यांक बेगीन सोदून काडचे, कोण मास्टर माइंड तो सोदचो, तशेंच ताजे बरोबर आमकां अमित नायक आनी तशें ताजे फॅमिलीकूय प्रोटेक्शन दिवचें। कारण आज आमकां भायर भोंवपाक सुद्दां भंय दिसता, कोण आपलो आनी कोण बेदी हें सुद्दां आज आमकां कळना। अशी परिस्थिती आज सत्याचे वाटेन आमी भोंवता आसतना आमचेर आज हांगा सांग्यार केल्ली आसा। पूण आमी सगळे देवाचे हाजेर सोदता। तशेंच आमी मागतात की आमकां जे प्रोटेक्शन जाय ते सांगे पुलिसांनी दिवचें।